एलईडीची नोटीस धाडल्या पळय, कितें कितें विशय ते डिपार्टमेंटान? आमी आतां ट्रान्सपोंडर बसयला. बोटी भायर आसल्यो काय आमकां अंदाज गावता खंय खंय आहा त्यो, कितक्यो बोटी भायर गेल्या त्यो. अकॉर्डिंगली जेन्ना भायरसून लायटी दिसल्यो दर्या देगेरसून तेन्ना त्या प्रमाणे ते ट्रान्सपोंडर आहा ती खंयची बोट कोणाची बोट ते आमचे कडेन हें आसता. सो तेजेरसून तांकां नोटीस. आनी मालपेच्यो बोटी येता पळय तांकां तेंचे कशें करता तुमी आतां? त्योय जी हांगा फिशींग करता. मालपेच्यो फिशींग करता हे बेश्टे वाऱ्यार उलयता, करता पासून जाल्यार पोस्ट कार्ड आहा आमचे बरें इन्फॉर्मेशन जालें की आमी रोखडेच वयता. तुमचे कडेन आतां कितली बोटी आहा फिशिंगेची? बोटी कित्याक बाबा, आयक, ट्रान्सपोंडर बसयला आनी आनी फुडें तुमकां सांगलां आमी ड्रोनूय घेता म्हणून. बोटीची पण गरज ना. हांगा बसोनी आतां सर्वेलन्स तशें केलां वेवस्थीत जातलें. हो सिजन सोंपला आतां प्लॅन. ते दीस बाणावलेचे नुस्तेकार येयल्ले कित्याक फिशरीज डिपार्टमेंटान तांकां कितें बोटी दवरूंक जागा मेळना. ते पळय बोटी जागा पयलीं आसली आनी तेंचे कडसून काडूंक ना. एज रुटीन ते टुरिजमाचे हितून एरियन दवरताले ते तेंचें काम, तेंच्यांनी तें करून करप.